नमस्कार. धर्मवाद हो संघ परिवाराच्या धोरणाचो मुखेल खांबो आणि देशभर तांचें हें धोरण ते चलयत आसतात. ताचे फाटलें कारण अशें की भारत हें हिंदू राष्ट्र जावचें असो तांचो हावेस. पूण कायद्यान तें करप शक्य ना. संविधान त्या प्रमाणे बदलूंक जावचें ना हेंय ते जाणात. आनी देखून मायनॉरिटींक जाता तितली पिडापीड करून खुबळावन वो तांचेर अटॅक करून तांकां त्रास दिवन तांकां कशेय तरी धांवडावचें म्हणटकच मायनॉरिटीज गेल्यो की मागीर हिंदू राष्ट्र आपशेंच जालें असो तांचो समज आनी ह्या समजा प्रमाणे ते वागतात. गोंयांत सुमार 7-8 वर्सां आदीं आनीक एक गजाल सुरू जाल्या आनी ही गजाल म्हणजे कांय संघटना अकस्मात अळम्या भशेन वयर सरतात. वो खंय खंय ल्हान ल्हान ग्रूप जातात आनीक ह्या संघटना आपलो हावेस कितें तो जाहीर तर करीच नात, पूण तो कळचो न्हय अशे तरेन तरेकवाराचीं नांवां घेतात. म्हणटकच नांव पळयल्यार तुका तें सामकें शिवराक आनीक सोवळें दिसता, पूण तशें तें नासता. आनीक ह्या संघटनाचो उपेग ते धर्मकोल्ल खुबळावपाक करतात. कांय वेळार ल्हान ल्हान वाठारांनी करतात, कांय वेळार व्हड प्रमाणार करतात. फाटीं साश्टींतल्या असल्याच एका ग्रुपान संभाजी भिडे म्हणटा ताका आपोवन हाडलो. आतां हाचे फाटलें धोरण कितें आसता तांचें की देशांत जे कट्टे धर्मकोल्ली आसात आनी जांचे जिबेचेर इल्लेंय नियंत्रण ना, इल्लोय कंट्रोल ना आनीक कितेंय उलोवन वचपाक तयार आसात, अशे मनीस सोदून काडटात आनी तांकां आपयतात उलोवपाक. समज असो की ते येतले, ते उलयतले, वतले, आमकां कसलो त्रास जावपाचो ना. तो उलयलो न्ही म्हणजे कितेंय भोगलें जाल्यार ताका असो समज ते करून घेतात. हांव सांगतालो त्या भशेन फाटीं त्या संभाजी भिडे म्हणटा ताका आपयलो. ताचें नांव सांगत जाल्यार कोणाकय कसले तरेचो मनीस तो कळटा. मागीर प्रमोद मुतालीक म्हण ताका आनी कोणे तरी आपयलो. हाजेर पर्रीकार सरकारान बंदी घाल्ली गोंयांत येवचो न्हय म्हणून, पूण सावंत सरकारान ताका येवंक दिलो. मायेस्त सरकार हें. तांकां धर्मकोल्ली लोकां विशीं खूब माया आनी ताका लागून ना म्हणपाक कठीण जालें जावये अशें हांव धरतां. आनी पयर वास्कोच्या एका ग्रुपान गौतम खट्टर म्हणटा ताका आपयलो. ही कार्यावळच ते खातीर केल्ली अशें दिसता, कित्याक ही कार्यावळ वर्सुकी न्हय. ही कार्यावळ गोंयचे परंपरेंतली न्हय. ही एक नवी कार्यावळ सुरू जाल्या आनी ते कार्यावळीक ह्या गौतम खट्टराक आपयलो आनी तो उलयलो. आतां जो कट्टो धर्मकोल्ली मनीस आसा, ज्या मनशाक मायनॉरिटी विशीं फकत नसाय न्हय दुस्वास आसा आनीक
तो उलोवन दाखोवपाक कसलीच भिरांत दिसना. असले मनशा मदलो तो. ताका हाडलो, ताका माचयेर उलोवंक लायलो आनी तो उलयलो. खंयचोय धर्मकोल्ली मनीस मायनॉरिटीचो दुस्वास करपी उलयतलो आशिल्लो तसोच तो उलयलो. जें तो उलयलो तें कायदे प्रमाणें गुन्यांव थारता. पूण तो उलयलो, उलोवप सोंपलें, कार्यावळ सोंपली आनी तो गेलो. हांगा मुद्दम मतीन धरपा सारकी गजाल अशी की ज्या आयोजकांनी, ऑर्गनायझरांनी ताका आपयल्लो तांकां खबर आसूंक जाय आशिल्लें की हो उलयता तें गैर उलयता, हो उलयता तें कायदे प्रमाणें गुन्यांव थारता आनी ताणें ताका आडावंक जाय आशिल्लो. पूण तांणी आडायलो ना. म्हजे नदरेन तो मुखेल गुन्यांवकार जाल्यार ऑर्गनायझर हेय गुन्यांवकार आसात. कित्याक ऑर्गनायझरांनी ताका आपयलो, ताका माची दिली, ताका मायक दिलो आनी ताका उलोवपाची संदी दिली आनी तो गैर उलयता हें कळटा आसतनाय बी ताका खंयच आडायलो ना. म्हणटकीर हेय बी गुन्यांवकार. हाजी फुडली गजाल म्हणजे हे कार्यावळीक मंत्री माविन गुदिन्य आशिल्लो, आमदार संकल्प आमोणकार आशिल्लो आनी आमदार कृष्णा साळकार आशिल्लो. तिगूय ओगी रावले. तिगांनी ताजें तें गैर उलोवप आयकून घेतलें. मदीं ताका आडावपाचो वो आडावपाक लावपाचो इल्लो पसून प्रयत्न केलो ना. इल्लो पसून प्रयत्नच केलो ना. ऑर्गनायझरांक सांगूंक जातालें ताका आडायात म्हणून, ना, कांयच केलें ना. तिगांनी तें बरे भशेन आयकून घेतलें. हेय बी गुन्यांवकार. कारण एकलो मंत्री आनी दुसरे दोगूय जाण आमदार सरकार पक्षांतले. तुमकांय कायदो खबर ना, तुमकांय माचये वेल्यान कितें उलोवचें आनी कितें उलोवचें न्हय हें कळना आनी कोणूय जर ती चूक करता जाल्यार तुमी ओग्गी रावन आयकतले. म्हाका एक दुबाव मनांत आसा की तागेलें उलोवणें सोंपले उपरांत ज्या ज्या लोकांनी पळय ताळयो मारल्यो तातूंत घडये हे तिगूय जाण पसून आसूं येतात. कित्याक तांणी कांयच प्रयत्न आडावपाचो केलो ना. तांकां एक प्रस्न विचारूं जाता. समजुया ह्याच गौतम खट्टरान सरकारांतल्या भ्रश्टाचाराचेर उलोवप केल्लें, मंत्र्यांचेर कांय आरोप केल्ले, आमदारांचेर कांय आरोप केल्ले, जाल्यारूय माविन गुदीन, आमोणकार आनी साळकार ओग्गी रावन आयकतले आशिल्ले? ना, तेन्ना ते ताका आडायतले आशिल्ले. कित्याक तो भ्रश्टाचाराचेर उलयता. हांगा तांकां पर्वा ना. हांगा धर्मकोल्ल आसा, लोकां भितर दोशी घालपाचो प्रयत्न आसा, लोकां मदीं फूट घालपाचो प्रयत्न आसा, लोकांक एकामेकाच्यो तकल्यो फोडूंक लावपाचो प्रयत्न आसा. हें खबर आसूनय ते उगी रावले. पूण भ्रश्टाचाराचेर जर कोणाय बोट दवरिल्लें जाल्यार ते उठून आडायतले आशिल्ले. हाचो अर्थ असो की हांचो त्या ऑर्गनायझरांक आनी त्या गौतम खट्टराक आशिर्वाद आसा. हांचें बेसांव आसा म्हणून तो तें धाडस करूंक पावलो, नाजाल्यार घडये करूंक पावचो नाशिल्लो. आतां दुसरी गजाल पळयात. तो गेलो, मागीर फाटल्यान बोवाळ जालो, ताका धरात म्हणून लोक भायर सरले आनीक सरकाराक मानून घेवचें पडलें कित्याक उलयल्लो तो तसलेंच उलयल्लो आनी ताका पुलिशेन धरून हाडलो. धरून हाडटकच ताका
जिवाक बरें ना अशें दिसूंक लागलें. म्हणटकच पुलिशेन आपले सदांचे पद्दतीन ताका सरकारी डॉक्टरा म्हऱ्या व्हेलो आनी सरकारी डॉक्टरानूय बी अशे तरेन सर्टिफिकेट दिलें की ताका हॉस्पिटलांत दवरूंक पावता आनी त्या प्रमाणे पुलिशेन ताका हॉस्पिटलांत दवरलो. म्हणटकच ज्या मनशाक पुलीस कोठडेंत दवरपाचो ते मनशाक हॉस्पिटलांत सुसेगाद रावंक दिलो. हो VIP ट्रिटमेंट. गुन्यांवकारांक जो VIP ट्रिटमेंट पळय मेळटा तो असो. ताका धरतकच ताचे पयलीं कांय जायना. पुलिशेन धरून हांगा हाडटकच जिवाक बरें दिसना अशें दिसूंक लागता आनी मागीर ताका पुलीस हे पद्दतीन हॉस्पिटलांत पावयता. होय बी सरकारी आशिर्वाद. हो VIP ट्रिटमेंट हेर गुन्यांवकारांक मेळना. तांकां बेली खातीर दिसांचे दीस, म्हयन्याचे म्हयने, वर्सांची वर्सां काडचीं पडटात. पूण असले गुन्यांवकारांक हॉस्पिटलांत सुसेगाद रावंक मेळटा आनी मागीर बेल मेळटा. म्हणटकच हें जें घडटा तें आपशींच आनी कारण नासतना घडटा अशें न्हय. हाचे फाटल्यान एक सिस्टमॅटीक आंखणी आनी मांडणी आसा आनी ती मांडणी अशी की वेंचणूक जशी लागीं पावली तशी हें वातावरण निर्माण करपाची तयारी सुरू जाता. ही आतां सुरवात जाल्या ती धर्मकोल्लाचें वातावरण तयार करपाची. आनी मागीर जसो प्रचार सुरू जालो तशे मागीर व्हडले व्हडले लोक येतले. दिल्लीच्यान येतले, मध्य प्रदेशांतल्यान येतले, उत्तर प्रदेशांतल्यान येतले आनी तेयी बी धर्मकोल्लाची उलोवपां करूंक लागतले. ताजी ही तयारी. आनी हें पयलेच खेपे घडटा अशें न्हय. हें देशांत दर कडेन घडटा, दर राज्यांत घडटा. जंय जंय वेंचणूक जाता थंय थंय धर्मकोल्ल अशेंच खुबळावपाचो प्रयत्न जाता. म्हणजे धर्मकोल्ल खुबळायलें की लोक फुट्टात, लोकां मदीं दोशी जातात, लोक एकामेकाचो दुस्वास करूंक लागतात आनी ते परिस्थितींत त्या तापिल्ल्या तव्याचेर आपली भाकरी भाजपाक संघ परिवार आनी BJP हांकां मेकळीक मेळटा. ही मांडणी. आतां हे मांडणेक सरकारी आशिर्वाद कसो आसा तें स्पश्ट कळटा आनी तो सरकारी आशिर्वाद आशिल्ल्यान हे लोक ही मस्ती करूंक पावतात. आतां मागीर प्रश्न येता की हें आडावपाचें कशें. कांय आमच्या भावांक दिसता की धर्मकोल्लाक जाप धर्मकोल्लान दिवपाची. म्हणजे टीट फॉर टॅट. तूं जर धर्मकोल्लो खुबळावपाक पळयता, हांवूय बी धर्मकोल्लो खुबळायतलो, तुजे विशीं कितें तरी उलयतलो वो तुज्या धर्मा विशीं कितें तरी उलयतलो. ना, हो मार्ग शाणेपणाचो न्हय. तें बंद करूंक जाय. आमचे भाशेंत एक म्हणणें आसा, एकल्यान गाय मारली म्हणून दुसऱ्यान पाडूक मारचें न्हय. ती मतींत धरूंक जाय. तो गुन्यांवकार, तुवें बी गुन्यांवकार जातलो, प्रश्न सुटचो ना. म्हणटकच तो जर गुन्यांव करता जाल्यार ज्या लोकांक धर्मकोल्ल नाका, ज्या लोकांक गोंयकारांचो एकवट घटमूट उरिल्लो जाय, गोंयांत शांतताय उरिल्ली जाय, तांणी सरकाराचेर आनी सरकार पक्षाचेर आनी असल्यो ज्यो तरेक तरांचीं नांवां घेवन वावुरपी संघटना वो ग्रूप आसात
तांचेर दबाव दवरूंक जाय. ही असलीं कितेंय केलें जाल्यार तें पचचें ना म्हूण. मुखेलपणान सरकाराचेर. कित्याक कायदो पाळून घेवपाची जबाबदारी सरकाराचेर आसा. कायदो कोणेंय मोडलो जाल्यार ताका ख्यास्त घडोवपाक कोर्टांत व्हरपाची पावर सरकारा कडेन आसा. देखून सरकाराचेर हो चडांत चड दबाव उरूंक जाय, लोकप्रतिनिधींचेरूय उरूंक जाय. वास्को जे 3 लोकप्रतिनिधी थंय बसून आयकत रावले, तें करपाची मेकळीक तांकां उरूंक जायना. ताचे परिणाम कितले वायट जातात हें तांकां कळूंक जाय. आनी तें कळोवपाचो एक मार्ग म्हणटा तो वेंचणूक, शांततायेचो, लोकशायेचो. म्हणजे लोकशायेच्या मार्गानूच सरकाराचेर हो दबाव दवरूंक जाय की हें आमी वचूंक दिवचें नात. हें असलें गोंयांत जावंक जायना. आनी जालें जाल्यार ताजे परिणाम तुमकां भोगचे पडटले, आमी भोगचे नात. सरकार घडये समजता की धर्मकोल्ल खुबळ्ळे आनी लोक एकामेकांच्यो तकल्यो फोडूंक लागले जाल्यार म्हजें कितें वता? फोडूं दी, मावनी रगता. ना, सरकाराच्या लक्षांत हाडून दिवंक जाय की हाचो परिणाम जातलो तो तुमचेर जातलो. लोक खुबळ्ळे जाल्यार ते सरकाराचेर खुबळटले, कारण सरकार आपल्या कर्तव्याक आनी आपल्या जबाबदारीक चुकता. आनी हें काम आयज गोंयकारांनी शिटूक रावन करपाची गरज आसा. जो वावर आयज आमचे वाट्याक आयला हे परिस्थितीक लागून तो वावर असो की शिटूक रावप, असलें घडचें ना म्हणपाचो प्रयत्न करप. आनी तरी आसतना तें घडूंक वता जाल्यार सरकाराक जाप विचारप, सरकाराचेर ही जबाबदारी घालप आनी सरकाराक त्या खातीर जबाबदार धरप. इतलें जर आमी करूंक पावले तर हें सामकेंच थांबतलें अशें ना. पूण खुबशें कंट्रोलांत येवं येता आनी हाचे फुडें गौतम खट्टर घडये परत गोंयांत पावल दवरूंक पावचो ना. ती परिस्थिती हाडपाचो प्रयत्न आमचे कडल्यान जावचो. इतलेंच सांगून आज हें सोंपयता. सगल्यांक बरें मागता.